फाटल्या आयतारा आय आय टी प्रश्नावेल्यान लोलये ग्रामसभे थळाव्या मदीं आनी पंचायतीच्या अधिकाऱ्यां मदीं बरोच बोवाळ जालो। मात ही ग्रामसभा अर्ध्यारच गुटलायली। ग्रामसभा खंयच्या परिस्थितींत परत घेतले म्हण लोलये पंचायतीचे सरपंच भुषण प्रभुगांवकर मिडिया कडेन उलयल्यात। 1500 काय चड लोक आशिल्ली ग्रामसभा कशी घेवप ह्या विशीं पंचायत प्रशासन खात्या कडेन आपूण सल्लो घेतलो अशें तांणी मुखार सांगलां। आरडीएक्स गोवा खातीर लोलयेच्यान भवेश बोरकार। ज्या ज्या लोकांनी कायदा हातांत घेतला, ज्या ज्या लोकांनी थंय त्रास केला, बेकायदेशीरपणे गाडी अडोवपाचो किंवा फातर मारपाचे, तांचेर योग्य कारवाई करची अशें हांव सरकारा कडेन मागणी करतलो। 4000 म्हज्या पंचायतीक 4500 मतदार फाल्यां दुसरी ग्रामसभा घेतली जाल्यार समज जर तातूंतले अर्दी येवपाक म्हणले जाल्यार सुद्दां जवळ 2500 जर लोक आयले जाल्यार त्या लोकांची ग्रामसभा कंडक्ट करप कशी, हो एक आतां फुडें विचार करपाचो प्रश्न आसतलो। होय प्रश्न हांव म्हज्या हायर ऑथॉरिटी पंचायत डायरेक्टर जावं किंवा पंचायत मिनिस्टर ह्या हांचे कडेन व्हरतलो। कित्याक हो जी अडचण केला ती फुडें म्हजी सभा घेवपाची उरतलीच, लोकांचें मत हांव घेतलोच, आनी तें घेतासतना जर हाज्या फुडली जर एक्स्ट्रा जर लोक आयले जाल्यार तांकां कंट्रोल करप कशें किंवां तें कशें तरेन ती मॅनेज करप हाचेंय प्रशिक्षण आमकां दिवप गरजेचें आसतलें। जेन्ना तुमी पळय कन्सिडर केल्लें न्ही 1000-1500 लोक जातले म्हणून, तेन्ना सही करपाक इतले लोकांक वेळ तुमकां खबर आशिल्लें आसा, सो हो प्रोसेस फास्ट जावपाक शकतालो सही करपाचो? ना, हांवें ताचेर सगळे तरेन विचार केलो की दुसरे पेपराचेर सुद्दां सही घेवया आनी मागीर पेस्ट करया म्हण, पूण पंचायतीच्या खंयच्याच प्रेसिडेंटा भितर अशें ना की ती दुसरे कडेन सही घेवन ताका पेस्ट करपाक मेळटा। सिंगल बूक, सिंगल बुकाचेरच तुवें सही करपाक जाय। समज तें आतां अशें केलें जाल्यार दोनी सायडीचे म्हाजेर केन्नाय आरोप करपाक शकताले सरपंचान, समज ह्या वटेन केल्यार ह्या वटेन जगलेट केली, त्या वटेन केल्यार सरपंचान एडिशनल सायन घेवन हें केलें।